तूं तुज्या वार्डाक तूं भोंवता कसो प्रतिसाद मेळटा तुका आनी ओवरऑल तुका म्युनिसिपालिटी कशें करून हें मेळटा तुका वाव मेळटा तुका? पयलीं आमगे चावडी वार्ड म्हणटा तो 50-50 आसा, अर्द मायनॉरिटी आसा, अर्द बाकीचे हिंदू कम्युनिटी आसा आनी थोडी अर्द कॅथलीक कम्युनिटी आसा. तरी आसतना आमकां ही लीड मेळ्ळी हिंगा ह्या हेजेर. गेल्या फावटीक BJPक लीड मेळ्ळी हिंगा आनी हेजी पयलीं मेळना आसली पूण आतां 100% मेळटा. लीड ही मेळटलीच. जवळ जवळ म्हाका 100-150 तरी लीड मेळपा जाय ह्या हेजेर. आनी नगरपालिके एरियेक म्हाका दिसता जवळ जवळ 4000 तरी लीड मेळटली. म्युनिसिपालिटी इलेक्शन वेगळे आसता, लोकसभा वेगळे आसता आनी असेंब्लीचे वेगळे. हे कशें तूं पळयता फुडें? ना हें जें हांव म्हागे इलेक्शन करता पळय तितलोच नेटान हांव ह्यावूय इलेक्शना भाग घेयला आनी त्याच भशेन म्हाका लीड घेवपा जाय हिंगा. आतां पसून आमगे दिलीप बाब पसून जो आसलो पळय तो मातसो बेजार जाल्लो कांय कारणां लागून. पूण दिलीप बाबा आमी समजायला. मागीर आमचो एक्स CM दिगंबर कामत मडगांवचो आमदार तेणी ताका सांगलें. मागीर दिलीप बाब म्हणपा लागलो आपूण तुमकां लागून येता हय भोंवपा येता आनी आपल्या तुमकां लागून BJP मारया, BJP सपोर्ट करया म्हणलें तेणी. आतां तेकाय हांव घेवन येयलो आनी ओवरऑल काणकोणा दिसता म्हाका जवळ जवळ 10,000 लीड येवपा जाय. दिलीप बाब तूं लास्ट मिटिंगेक तूं काँग्रेसी मिटिंगेक आमकां दिश्टी पडलो. आयज BJPचो प्रचार करता. तुका लोकांक एक वेगळी मॅसेज वयता दिसना तुका? म्हाका खबर आसा पूण हांव म्हणजे जी सांगता पळय आतां तेंच सांगता. काँग्रेसी मिटींग जावं फाल्यां RG मिटींग जातलें हांवें खंय वतली खंयच्याय मनशाक वचपाक बसपाक अधिकार आयकोपाक. आनी आतां म्हणल्यार हांव BJPक 25 काम केल्लो मनीस. पयलीं BJPन आतां सारकें ना म्हणलें आनी पयर जें कितें जालां हांवें तें उलयलां तें आतांय उलोवपाक शकता हांव. म्हाका उलयता कोण आडोवपाक शकना. कारण कितें की भरपूर लोकांक कामान त्रास काडल्या बायलांनी आनी बायलांचो एक लोकसभेक खासदार वता जाल्यार एक गोंयचो सादी एक बायल बरी कार्यकर्ती काम करता कोणी जावं ती मागीर ती एक वचची अशी म्हाका म्हजी इच्छा आसली. आनी आतांय तें सांगता पूण सगळें म्हगे सादता हांव तें जाता अशें ना. दितकर जालें टिकेट दितकर. पूण आतां हांवें सांगता कितें खबर आहा आज दिगंबर बाब जो आसा तो हांव BJP म्हूण काम करतालो. काँग्रेसी CM आसतना आख्या चावडेर 4 रस्त्यार पावोड्या पाटण्या हे 3.5 कोटी काम म्हाका दिलें ताणें म्हजे खातीर केलें ताणें. तो हांव दिगंबर काम विसरूंक शकना. म्हणजे पर्सनली काम केलां दिगंबर काम तेणी. आनी आज आमी चावडीचो वार्ड मेन काणकोणचो नगरपालिकेचो रमबाब आमचो एक लिडर आसा. लिडर ज्या सायडी आसा त्या आमी सगळे एक संघान आहात. आमच्या वार्डांतले सगळे एक बरोबर आसात. तातूंत आमकां दुसरो कोणूच तयार जायना. म्हाका बऱ्यो ऑफर आसली काँग्रेसी बरोबर कॅरेक्टर भोव म्हणटाचे बरोबर म्हाका सगळें आपयतालो काय ना. आज सकाळीं जनबाब मेळ्ळो म्हगे फ्रेंड तो ताणें बसून म्हगे फोटो मारला सकाळ फुडें. म्हाका कांय फरक पडना. पूण आज BJP काम कोण करता तर आज फक्त रमा आनी रमा नेटान ताणें सांगता काम करता आनी तें काम करतना आमी ताका सगळ्यांक साथ दिवपाक जाय. आमच्या वाड्या वयली सगळी एकी अशी आसा चावडेकरांनी ती एकी आमी दाखोवन दिवपा खातीर रमा आमकां खंय कोणाकय कित्याकय पावपी मनीस आनी दिगंबर हो पावलो मनीस हाजे फुडें पावतलो तें सांगूंक शकना. पूण तेगे उतर आयकूच पडलें. आनी जेन्ना रमा आयलो रमान म्हाका सांगलें बाबा हे इलेक्शन तुगे न्ही म्हणलें हांवें ताका. ना ताणें सांगलें आपल्या फुडें चड समजता तूं फुडें समजता आपूण लिडर समजता आतां तूं आज बरोबर आपल्याक जाय. आनी चावडेर वाड्यार सगळ्यार आज 50-60 लोक आमी आसा हांगा तर वाड्या वाड्यान भोंवता आनी प्रचार करता. जाल्यार आमगे प्रचार करपाचें काम रमा सायडीन करपाक BJP खातीर म्हण न्ही. रमा आमी वाड्या लीड दिवपा खातीर हें काम आमी हातांत घेतलें आनी ते सगळे आमचे बरोबर बायलो दादले भुरग्यां सामकी नेटान भायर सरतात. कारण तो एक आमगे लिडर एक संघ रावपा चावडी आमगेले इतलें सांगपाक सोदता. डोर टू डोर कॅम्पेन चालू जाल्ली आसा आनी बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. आमकां हिंदू जावं क्रिश्चन भाव मुसलमान भाव भयणी सगळे आमकां तांगे आमकां भरपूर सपोर्ट मेळटा. कारण तांकां कळ्ळें की स्कीम बीन आसा पळय फाटली 2000 स्किमी 1500 स्किमी BJPन जे स्कीम जे पळय दिला ते सगळ्यांक मेळटा म्हणून तांकां मोदीची गॅरंटी तांकां खबर आसा. म्हणटरी आमी ह्या बुथाचेर आमी 650 सुमार लीड जावन येतले मतदान जातले BJP वोटींग जातली आनी काणकोण सादारण 12 ते 15,000 तक मतांनी आमी मतदारसंघात लीड पडटली आमकां BJP मतां. कारण मोदीची गॅरंटी सगळ्यांक कळ्ळें. मोदीजीन जे हायवे सगळे डेवलप केला तुगेले गालजीबाग तळपण हायवे डेवलप केले सगळे 4 लेन डेवलप जाले. हेंय काणकोण टू मडगांव हेंय 4 लेन डेवलप जातले आतां ह्या फुडें लोकसभेक इलेक्शन जातरी. आनी जवळ जवळ कित्याक लोकांचे किलोमिटर वाचले पयशे वाचतात. फ्रॉम मडगांवच्यान पणजी वच जाल्यार पयलीं 1,500-2,000 पेट्रोल लागताले काँग्रेसी टायमार. आतां 1,000 रुपया पेट्रोल 1,000 बोल्सा उरले. म्हणजे BJP मोदीची गॅरंटी सगळे कडेन 4 लेन जाल्यार पयशे वाचलो वेळ वाचलो. म्हणून क्रिस्तांव भाऊ मुसलमान भाऊच कळ्ळें की आमी BJP फाटल्यान आसतले म्हणून मोदीची गॅरंटी आमकां कळ्ळें. म्हणून भरगत मतांनी आमी विजय जातले मतांनी BJP जिखतले आमी. फर्स्ट टायम हिंगा सावथ गोवा महिला कॅन्डिडेट BJPन दवरले आसा. आनीक आज पळयत जाल्यार महिला खंयच्याय क्षेत्राक फाटी ना.
म्हणटकीर आतां पयलीं आमगे गोंयाक दोनूय सिटय मेल कॅन्डिडेट आसताले पूण फर्स्ट टायम हे फिमेल कॅन्डिडेट आसा आनी आमी सगळ्यांनी BJP मत मारपा जाय कित्याक आमकां खबर आसा जेन्ना मोदी सरकार जालो तेन्ना सावन आमचें गोंय हें चड डेवलॉप जाल्लें आसा आमी जायते बायलां खातीर जायत्यो स्किमी काडल्यो आसा आतां लाडली लक्ष्मी जावं गृह आधार हे खुबशे स्किमी आसा बायलां खातीर काडले आसा तेन्ना बायलांनी चड सगळ्यांनी एकटेन जावन कमळां मत मारचें आनीक म्हाका ह्या वार्डाक हांव भोंवता पळयता जाल्यार बायलांचो बरो सपोर्ट मेळ्ळो आसा आनी बायलो सगळे आमी सगळे आज डोर टू डोर प्रचार करपाक वतात तेन्ना बरो सगळ्या लोकांचो आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. परत मोदी कित्याक लागून जाय तुमकां महिला खातीर? महिला खातीर आतां ते विश्वकर्मा एक स्कीम येयल्ली आसा तेज नंतर आतां ताका विकसीत भारत करपा जाय जाल्यार आमच्या महिलांचोय तितलोच ताका आदार जाय आनी तेंच्यांनी महिला खातीर खूब स्किमी काडल्यो आसा ताका लागून महिला सेफ जाता जाल्यार एक खेप परत आमी मोदी सरकाराक ताका दिवपा जाय आनी ताका परत एकदां PM करपा जाय. हांव काणकोण नगरपालिकेच्या सगळ्या वार्डाच्या जे वोटर जे आसाय तशेंच आनी काणकोणचे बाकीच्या पंचायतीचे वोटर आसाय तशेंच सावथ गोवाचे हांव सगळ्यांक ह्या फावटी 7 तारखे जे वोटींग आसतलें तेन्ना जाता तितलें सकाळ फुडें सकाळीच्याच टायमाचें ज्या लोकांनी सगळ्यांनी वचून कमळाक वोटींग करचें आनी जे आमचे पल्लवी जेमपी आसा ताका आमी भोवमतान निवडून दिवचें आनी मोदीले हात बळकट करपा खातीर आमी सगळ्यांनी ताका सपोर्ट करपा जाय आनी सपोर्ट करून आमी पार्लमेंटात धाडपाचो सगळ्यांनी एक विचार करपा जाय आनी सगळे करतले अशें हांव आशा धरतां. आनीक जे आमचे काणकोणचें किंवा गोंयचें डेवलॉपमेंट आसा हें आमी तेजे कडच्यान कोन्न घेवपा जाय. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक आनीक पाटी सांगता हांव सगळ्यांनी 7 तारखेक सकाळ फुडें वचून कमळा वोट करपाचें जाता तितलें बेगीन कोणी घरां आसल्या पसून त्या लोकांनी बेगीन येवचें. नगरपालिकेक जी आमी 4000 लीड म्हणलो पळय ती 4000 लीड 100% जातली अशें म्हाका दिसता कित्याक नगरपालिकेक चडांत चड BJPचेच लोक आसाय आनी जवळ जवळ आमी काणकोणच्यान 10,000 लीड 10,000 वयर लीड म्हणला तिवूय आमी दितले सगळे